शिवाय पत्रकार आमचे जे पत्रकार भाव आसा प्रिंट मिडिया जावं वा इलेक्ट्रॉनिक मिडिया हांणी तर कसोच हो दीस विसरपाक शकना तसलो दीस जावन आसा आज 6 सप्टेंबर आनी कारण म्हणल्यार तुमकां याद जातली 6 सप्टेंबर 2022 ह्या दिसाक जेन्ना हे जाताली खबर जाताली सगळ्याक ऑल मिडियाचेर की मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत हो दिल्ली गेल्लो दिल्लीचे सेंट्रल लिडराक मेळपाक बीजेपी एंट्री मारली आनी ती जेन्ना मिडियार आयिल्ली तेन्ना तो हांगा येवन ताणें मिडियाक सामकें हें केल्लें इन्सल्ट केल्ल्या भशेन जालें की तुमी कितें शाबतात आपणाक आनी कसलोच हें ना बिजनस ना फक्त पॉलिटिक्स आसा म्हूण असली हें करून तेणी सामकें मिडियाक हें केल्लें मिडिया पाच उलयता जेन्ना मिडिया स्वत उलयताले ते तो पाच म्हण दाखोवपाक सोदतालो हे 6 सप्टेंबर सो त्या खातीर आजचो दीस आमी चूज केल्लो आसा ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आनी हाचो उद्देश म्हळ्यार जे स्वत तुमी हाडिल्ले ते स्वत दाखोवन तेणी डिनाय केलें पूण मागीर कितें जालें 14 तारखेर तो डिफेक्ट जावन बीजेपीन जॉयन जालो आनी ते जाल्यार देवाकूय हाडलो मदीं सो हो 14 तारीख आमी मौन करपा आसा म्हणजे मार्क करपा सोदता मडगांव शहरात मडगांवचे आमदारूच न्ही इवन एंटायर उरले ते 7 आमदार हे जे लोकांचो घात करून कशे भाशेन हातून गेल्ले बीजेपीन गेल्ले आहा ते लोकांचो मॅन्डेट आहा तो चोरून आज सांगपा म्हळ्यार जेन्ना तो एब्यूज करता मिडियाक स्वत जेन्ना उलयता त्या टायमार तेच भाशेन आमी जेन्ना स्वत उगड्यार हाडपाक सोदता थ्रू RTI सामकें जेन्युइन इन्फॉर्मेशन RTIंतल्यान काडून जेन्ना आमी माध्यमां मुखार दवरता तेन्नाय बी कितलेशेच मिडिया हावजीस मिडिया एडिटर्स जावं ओनर्स हांकां तो फोन करून प्रेशरायज करता की आमकां कवरेज दिवची न्ही म्हणल्यार ताका स्वत येयल्ले नाकाच तो केन्नाच स्वत उलयना ना म्हणल्यार ताका स्वत लोकां मुखार येयल्ले जाय सो असलें तेगेलें हें चल्लां आसा आनी ते आमी टायम टू टायम हे एक्सपोज करीत आसा आज सांगपा म्हळ्यार आमकां कॉन्फिडन्स आसा की आमी मडगांव कितें तरी हें करून दाखयतले म्हणून कित्याक ऑलरेडी आमी दाखोवन दिल्ले आसा ड्युरींग हाजे पार्लिमेंट इलेक्शनाक कशे भाशेन आमी डे 1 साकून आमी उलयता आशिल्ले की आमी लीड रिड्यूस करतात म्हणून आनी ते आमी करून दाखयले ड्रास्टिकली रिड्यूस करून दाखयले इवन पोलिंग डे ताका इतली कॉन्फिडन्स आशिल्ली की आपणाक 5,000 10,000 इतली अनाउन्स करता लास्टाक कित्याचे हाडले ते पळयात आज ताका भिरांत आसा म्हण सांगपा म्हळ्यार आमकां मॉडल मारगांव हे टी-शर्टाचेर दिसती पडटा आतां लास्ट 3 इलेक्शन केले तेणी मॉडल मारगांव ह्या बॅनराचेर पूण आज पासून लोकांक मॉडल मारगांव म्हणजे दिसतीच पडनाशिल्लें कित्याक मडगांवची स्थिती वायट जायत वयताली आज आमकां टी-शर्टाचेर दिसती पडटा आनी प्रायवेट वर्कर म्हणटा तो आनी फुडें तोय कोण तरी फिलांथ्रोपिस्ट मेळ आसतलो कित्याक प्रायवेट वर्कर घालून ते क्लिनींग करता क्लिनींग खंय करता प्रायवेट प्रॉपर्टी करता आमकां हे आसा प्रायवेट आहा तीच क्लिनींग चालू आसा आनी दुसरें म्हणल्यार जे खंय डिस्प्यूट आसा थंय तो लोकांक केस्तांव घालपाक तसलीं ती काम करता आमी एक्झॅक्ट हे अननेसली लोकांक नेम करपाना पूण हे चालू आसा आनी एक सायडीन एक सपोज वाट आसा एक सायडीन करता आनी दुसरे सायडीन सांडून वयता कित्याक तांकां गार्ड्स आसा ताजेर एगेन्स्ट उलोवपाक कित्याक ते थंयच आसा काँग्रेसीन आशिल्ले काँग्रेसीनूच आसा सो तांची काम करप ना हें कसलें दुसरें म्हणल्यार तो हातून दाखोवन दिता की आपलो मॉडल मार्गांव जो कावन्सल आसा म्युनिसिपालिटी तो फेलियर म्हणून कित्याक जेन्ना तूं क्लिनलीनेस ड्रायव्ह म्हण सांगता लेबर घालून आनी JCB लावन तूं जेन्ना क्लिनींग करता म्हळ्यार तूं दाखोवन दिता लोकांक कितली गार्बेज साठोवन उरिल्ली ती म्हयन्या सो तुमची ऑन टायम डेली बेसिसाचेर क्लिनींग करूं जावना म्हण तुमी हें क्लीन करता म्हण तुमीच दाखोवन दिता सो हे फेलियर म्हण मॉडल मार्गांवाचेर हे 14 जो दीस डिफेक्ट जाल्लो त्या दिसाक आमी हो मार्क करतले सायलेंट हें करून मॉर्निंग करून लोया मैदानांत थंय फूल घालून मागीर आमी थंय सायलेंटली रावतले जस्ट टू मार्क दीस डे कित्याक हो सामको बिगस्ट ट्रेजेडी जाल्लो आसा लोकांचेर लोकांक फटोवन मॅन्डेट हें करून गेल्ले आसा आमदार सो ते आमी मार्क करपाक आमचो हो हें दिल्लो आसा
सायलंटली आमी हें करतले. सो मागता सगळ्या जाय की ह्या सायलंट प्रोटेस्टान सहभाग जावचो, मडगांवकारांक स्पेशली, आनीक दाखोवन दिवचें की आमी हाजे मुखार हे कशेंच करून आमी भोगवचें ना जे डिफेक्शन आसा त्या लोकांचे वोटरांक. Just to add on what Mr. Sabio has said, the present MLA of Madgaon has been elected on an INC ticket. That's Indian National Congress, based on voters' loyalty to the Congress party. And by defecting, it doesn't guarantee anyone to be re-elected. Let that be known. Our voters are educated and sensible to vote for a secular party and a correct candidate. सरान जशें म्हणलें तशें प्रेझेंट MLAची मडगांव MLAची ही तागेली फटींगपणां आनी डुप्लिकेटपणां सगळ्यांक कळिल्लीं आसात. प्रत्येक जण कंटाळिल्लो आसा. प्रत्येकाच्या घरादारांत आनी वाठारांत ताजी इंटरफियरन्स आसता. तो खंयच्याच डिपार्टमेंटान कोणाकूच आपल्याली कागाळ सोडोवपाक दिना. ताका सगळ्यांक ताणें सगळ्या आपल्याले गुलाम करून दवरल्या. सगळे वरिश्ठ अधिकारी ताचे खास नातेवाईक जाल्यात. हालीं तर हे चडूच जाल्ले दिश्टी पडटा. जशें हालींच सगळ्या लोकांनी पार्टी पळयनासतना एक बरो लोकां खातीर वावुरपी म्हण बाब कॅप्टन विर्याटो दक्षिण गोंयचो खासदार म्हण इलेक्ट करून समाधान मेळयला आनी दाखोवन दिला की आमी हे अशें करूं शकतात. तशेंच त्या प्रमाणे कोविड आयलो, कोरोना व्हायरस हे दुयेंस आयलें आनी अक्षरशः तोंडाक मास्क बांदून घरा बसून हे दुयेंस आमी कशें पयस केलें ताचेर मात केली, ताची चेन आशिल्ली ती तोडली आनी साल्वार जाली. त्याच पद्दतीन आमी ह्या मडगांवांत जे थंड मालान आनी दादागिरीचें राजकारण चलयलां, सदांच ही हुकुमशाही, भाटकारशाही आनी फटींगपणाची चेन ही आमी तोडपाक जाय. तुम्ही करप्शनूय करतले आनी लोकांची कामाय जावपाक दिवचे ना तर ही कसली लोकशाही. आख्खे गोंयभर ह्या एका मनशाच्या राजकारणा खातीर मडगांव शी अशें म्हणटात. गोंयकारांनो आनी स्पेशली म्हज्या मडगांवकारांनो, आमी निवडून हाडलो आमदार आमचो सामको ट्रस्ट सोडून गेला. हें आमी एक विनंती करून सांगता सगळ्या युथांक, सगळ्यांक नेण्ट्यांक. टायम येयला थोडे करपाचो, कोणाक मत मारपाची ती सारकी चिंतून मारात. हो म्हजो रिक्वेस्ट. थँक्यू.